कोरिंथ का रंग पावलुचें पोईले पौत्र सोवो आवेस्वोर ओन बवर्त्या मुखार बवर्त्यांचे कोटले तुमची मोदे कोणाचो दुसऱ्या कडे विवाद आसलो तर नीत करून घेवंक देवान पवित्र केल्ल्या बाबा भयणीक सोडून बवार्थ नासलोल्या मनसुबेदारा मुखार वचूंक कशी म्हूण ती फुडें सरतात. देवान पवित्र केल्ली मनशां ह्या संवसाराची नीत करतली म्हूण नकलोत तुमी? ह्या संवसाराची तुमी नीत करतल्यात जाल्यार ह्या किरकोळ विवादांची नीत करूंक तुमी पुरती न्हय. देवान रचलोल्या दुता मदे आतां बरे आनी वायट कोण ते निर्णय घेवंक आमच्या हातांत घाल्ले आसा म्हूण नकलोत तुमी? म्हणटोच ह्या दिसपट्या तोंट्यांची नीत आमच्यान करूंक जायना. तुमचे मोदे असले तोंटे उठपोन जातात तेन्ना नीत करून घेवंक पवित्र सोबेंत कसलेंच मोल नासलोल्या मनशां फुडें तुमी वेतात तें कितें? तुमकां लोचेक घालूंक हें तुमकां सांगता. बाबा भयणी मोदे उत्पन्न जाल्लो तोंटो सुटावो करूंक तुमचेच मोदे सोबेंत एकूय जाणार ना? ना जाल्ले भाशेन एक बाव वो भयण दुसऱ्या बाबाक वो भयणीक न्याय सोबेंत उबी करतात आनी ओन बावार्थ्यांक नीत करूंक लायतात. तुमचे मोदे कोटले आसात तेंच एकदमूच वायट. तुमी उनीत सोसल्यार अदीक बरें न्हय? तुमकां नागोवंक दिल्यार अदीक बरें न्हय? पूण परतेंच उनीत आनी नागोवन तुमीच करतात आनी त्योय बी तुमच्याच बाबा भयणीक. देवाच्या राज्याचें दायज खोट्या मनशांक मेळचें ना म्हूण नकलोत तुमी? तुमी फसो नाकात. पोजडी मनशां कुड्या देवांक बसपी पोरतवारी कामचारी आपल्याच लिंगाच्या मनशा कडेन पसोटपण करपी चोरयो करपी आपस्वार्थी बेबदी उलोवपान अपमान करपी नागोवणारा असली मनशां देवाच्या राजाचें दायज जोडची नात. तुमचे मोदे असलीं कांय जाणां आदीं आसलीं, पूण आतां सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी आमच्या देवाच्या आत्म्या वरवीं तुमी स्नान घेवन नितळ पवित्र आनी देवाक मानवलोलीं जाल्यांत. कुडीचो भेमान आनी तिका फावो तो मान. कोण कोण म्हणत म्हज्यान सगळें करूं येता? होय, पूण सगळेंच म्हज्या आदवाक पडना. सगळें म्हज्यान करूं येता खरें, पूण कित्याचोच हांव गुलाम जावचो ना. आनी कोण म्हणत खाण जेवण पोटाक आनी पोट खाणा जेवणाक? होय, पूण हीं दोनूय देव नाटक करतलो. दर एका मनशाची कूड पसटपणाक भेटोवपाची न्हय, ती सोम्याक भेटयल्ली आसा. तशेंच सोमी दर एका मनशाचे कुडींत तिखान करून ती आपली करून घेता. देवान सोम्याक पुनर्जिवंत केलो तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जिवंत करतलो. तुमच्यो कुडी जेजू क्रिस्ताचे सांदे म्हूण नकलोत तुमी? म्हणटोच क्रिस्ताचे सांदे घेवन एके शिंदोळ बायलेचे सांदे म्हज्यान करूं येत ना की ना? सो मनीस एके शिंदोळ बायलेक एकटवता तो तिचे कडे एकूच कूड जाता म्हूण नकलोत तुमी? कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें म्हणलोलें आसा, तीं दोगांय एकूच कूड जातोली. पूण सोमी आनी ताच्या एकवटान जियेतात ती एकाच जिवान जियेतात. पोजोडपण निबेल सोडून दियात. मनशां करतात ती हेर सोगलीं पातकां कुडी बायलीं,
पूण पोजडपण करतात ती आपलेच कुडीचेर आड पातोप करतात. तुमी देवाकडचो पवित्र आत्मो घेतला आनी तो तुमचे सवे तिखाण करून आसा, तर तुमची कूड ताचे मंदीर आनी तुमी तुमचीच न्हय हें नकलो तुमी. देवान तुमकां गुलामपणांतली सोडयल्यात आनी तेय जाल्यार किंमत फारीक करून, म्हणटच तुमचे कुडीन देवाक महिमा दियात.